जीवन पळयतास मोचे बापोलो कार्पो दोया काजान विसोलो हांव तुजो इबाडलो मोची वाट पळयतास मोचे बापोलो कार्पो दोया काजान विसोलो Kosurul hawe zona Tuji vengan sur zona Tusto mugri sur zona Tusto mugri sur zona Kosurul hawe zona Sortona Tu somos bisotona Tu somos bisotona बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बहिणी बाबांनो या प्राचीत काळांत आमी आसात दिसाच्या दिसा ही लांब दिखपाट आमी चलतात आयज देवाचें उतर आमकां परतून आमचें जिवीत नव सरूंक आपयता जिवितान नवी बदलणी हाडूंक आमचें पातोक सोडूंक आमंत्रण करता ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना हीच कृपा आमकां दर एकल्याक मागून घेवया आनी हे पवित्रतेन वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया कांय फावटी जिवितान देव आमकां जायत्यो सवलती फाव करता ज्या वरवीं नवसरणी आमच्या जिवितांत हाडूंक पण कांय फावटी पावलां आमी मारूंक नात आसतलीं पातकांनूच आमी रावल्यांत आसतलीं सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाची काकलुती कुलो मारून सगलीं बाराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासत वागेवन सदांच साकार मारिले सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सस्ताच्या जिविताक पावूंक आमेन. Praatuja. Ja me sami भेटतात सोपून गेल्या ख्रिस्तीना क्रूस बापान सस्तांचे सुख फाव केल्या प्रमाण ह्या मिसांत मागुया तशेंच आमचे हेर मागणी आनी गरजो बापा मुखार आमी दवरया उदीक करून जी कश्ट होतात जी पिडेंत आसात तांचे उगडास ह्या मिसांत आमी करूया सुर पदवीदार देवा कोणवाला बापा आमच्या असोक्तायेचेर तुजी दयाळ दिश घाल आनी तुजे पदवीदार हाता घाल आमकां राग आनी सांबाळ म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान रासवड चलयता सस्तांच्या सस्तांक आमेन.
इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी जूम मोडून उडयशात, मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उचारशात, भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात आनी कोंतवलोल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या उजवाडा सारको परचोळटलो. सोर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, तुमचो ओत्मो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गोटाय दितलो आनी तुमी एके शिंपलोले बागी सारकीं जातल्यात, कदींच सुकून वचना तसले जोरी सारकीं. आदीं गोट्टान जाल्ले शार तुमी नव्यान बांदतल्यात, आदल्या बुनयादीचेर नवीं घरां उबीं करतल्यात. फूट काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. देवाक भेटयलोलो सोनवार तुमी माडयना जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात. सोनवाराक तुमी संतोसाचो दीस आनी सोर्वेस्पोराक भेटयलोल्या दिसाक मानाचो दीस म्हणशात. त्या दिसाक वाटेक लागना जाशात, तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेल्याची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सोर्वेस्पोरा सोवें तुमकां संतोस मेळटलो आनी हांव तुमकां जोयतिवंत करून देसाच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या बापा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक अशें सोर्वेस्पोरान उतर दिलां. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडुपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. सगळीं म्हणुया, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. म्हजें मागणें तूं आयक सायबा, म्हज्या उल्याक जाप दी देवा. पळय कितलो हांव दोळडिरो, विस्वाशी हांव चाकोर तुजो. तुजेर सायबा पातयेवन रावतां, जीव राख म्हजो म्हाका निवार. जबाब, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. तुजे बोगोर ना देव म्हाका, म्हजी तूं कोर दया सायबा. दिसभर तुकाच उलो मारता, काळजाक म्हज्या संतोस तूं दी. ओत्मो म्हजो तुजे मुखार विस्वास दवरून घालता सायबा. जबाब, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा, कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा, उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तुगे सोर्वेस्पोरा. जबाब, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सोर्वेस्पोरा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पातक्याचें मोन म्हाका नाका, आपलें जिवीत बोलदून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय म्हणटा सोर्वेस्पोर. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजू भायर सरलो आनी लेवी नांवाच्या एका दोन वसुंदाराक मांडवेर बसलोलो ताणें ताका देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी सगळें साडून तो उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हडलें जेवण केलें आनी दोन वसुंदारांची आनी ताच्या सांगात्या जेवणाक बसलेल्या हेरांक व्हड केट जाली. तेन्ना फारिसेवांनी आनी ताच्या धर्मशास्त्र्यांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हणलें, दोन वसुंदार आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खातात पियेतात? परतीपाळ करून जेजून तांकां म्हणलें, बरी आसलोल्यांकूच न्हय पूण वायटाकारांक की वैजांची गरज.
हांव सगळीं मनशांक आपोवंक न्हय, बोगोर पातक्यांक तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयलां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रत्यक्षा भयणी बाबांनो, आमच्या समाजांत आमी जायत्यो वस्तू पळयतात ज्या वरवीं आमच्या जिवितांत आमकां शिकोवण मेळटा. आफ्रिकाच्या देशांत एक विचित्र तरेचें फळ आसा. ताका फळाक नांव दवरलां मेरिकल फ्रूट. आतां हे मेरिकल फ्रूट हो नांव कित्याक पडलें काय? कारण ह्या फ्रुटाचें खाशेलेपण म्हणल्यार हें, तूं कसलीय एक वस्त खा, आंबट वो लिंबू वो कसली आंबट वस्त खा वो कोडू वस्त खा, आनी त्या उपरांत हें फळ खा. हें फळ खातूच जी आमसाण वो कोडसाण आसा ती मोवाळाय जाता, वो स्वीट जाता, गोडसाण जाता. आनी हे तरेन हें खाशेलें फळ तांचें मोदें आसा. प्रत्युशा भयणी बाबांनो, हेच भाशेन आमचें जिवीत आयज जेजू करूंक सोदता. जायते फावटी आमी पातकान रावन आमचें जिवीत कोडू जाल्लें आसा, वो आमचें जिवीत निराशीपणांत आमी जियेतात. पूण ज्या वेळार जेजू आमचो स्वामी आमकां मेळटा त्या वेळार ही सगली कोडसाण, ही आंबटसाण सगली तो मोवाळायेन वो गोडसाण करूंक तो वावुरता. हेंच कितें आयज ताणें मातेवा सोवें केलें. लेवी हें नांव ताका पयलें आसलोलें, मागीर ताका मात्यूव म्हणूंक लागलें. प्रत्युशा भयणी बाबांनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार हेंच कितें देव आमकां दरेकल्याक आमंत्रण करूंक आयज आपयता, जिवीत बदलूंक नवसरूंक. आनी ते पासत मातेव हो लेवी हो कोण आसलोलो? हो दोड वसुंडार आसलोलो. आनी दोड वसुंडार म्हण ही वॉज अ पब्लीक सिनर. लोकां मदें ताका नांव नासलोलें. रोमी अधिकाऱ्यां बरी नांव ताका आसलोलें, कारण तांकां तो काम करतालो, तांच्या वावर धंद्यान तो आदार करतालो. आनी लोकांचें हें फारीकपण घेता आसतना, टॅक्स घेता आसतना लोक ताका मान दिनासलोलो, एके तरेन ताका भायर आयलोलो. पूण जेजू आयज ह्या मनशाक पळयता, ताचे ओसोक सैम पळयता, ताका पळोवन ताका तो आदार दिवंक येता आनी ताका म्हणटा म्हज्या फाटल्यान ये. आनी मातेव कितें कोत्ता? उठ्ठा, सगलें सांडटा आनी जेजूचो पाटलाव कोत्ता. 3 वस्तू कोत्ता. उठ्ठा, सगलें सांडटा आनी ताचो पाटलाव कोत्ता. ह्यो 3 वस्तू भोव गरजेच्यो. एक मनीस जर आपलें जिवीत नवसरूंक सोदता जाल्यार ह्यो 3 वस्तू ताणें करूंक जाय. पयले सुवातेर उठोंक जाय. आमी जायते फावटी पातकांत आमी जियेतात आनी पातोक सोडूंक आमकां आगोड जाता, आगोडाय आमकां येता. ते वेळार आमी उठूंक जाय, सायबा हांव म्हजें जिवीत बदलतलो. दुसरे सुवातेर सगलें तो सोडटा. आतां ताका जायती कठिनाय आयला आसतली. सगलें आदलें जिवीत सगलें बरें चलतालें ताच्या जिवितांत, सगलें ताका लग्जरी आसलोल्यो, सगलें बरेंपण ताका आसलोलें. पूण हें सोडूंक ताका आगोडाय येवंक ना काय. पूण देवाच्या उल्याक तो पाठिंबो दिता आनी उठ्ठा आनी सगलें सोडटा. जें कितें वेवरां ताचो वावर धंदो सोडून थंयच सोडटा आनी जेजूचो पाटलाव करता. तिसरी वस्त, जेजूचो पाटलाव करूंक तो ताच्या फाटल्यान वता. तो नको आसलोलो जेजू फाटल्यान वचून ताका कितें मेळटलें, पूण जेजूच्या उल्याक कान दिवन तो ताचो पाटलाव करता. प्रत्यक्षा भयणी बाबांनो, जेजू म्हणटा हांव सगळ्या मनशांक आपोवंक न्हय, पूण बोगोर पातक्यांक ताणें आपलें जिवीत बदलचे खातीर हांव ह्या संवसारांत आयलां. आयज आमी समाजान पळयतात वायट वस्ती कोत्ता, जायते मोदें आजुनी पातोक वस्ती कोत्ता, आपलें जिवीत नवसरिनात. पूण असल्या मनशांक आयज जेजू आमंत्रण करून म्हणटा आपूण तुमकां आपोवंक आयलां. आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. कितें म्हज्या जिवितांत हांवें बदलची गरज काय? कितें हांवें जिवितांत सोडची गरज आसा काय जेजूचो पाटलाव करूंक? हेंच कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयतात. प्रत्युशा भयणी बाबांनो, आयच्या ह्या वाचपांत आमी 3ऱ्या भागांत, इसायासाच्या 3ऱ्या भागांत आसात. आनी हो 3रो भाग ही पोरजां बाबिलोनाच्या परदेसांत परतून भायर सरून बासायल्ल्या देशांत पावलोली. आनी बासायल्ल्या देशांत पावतूच तांकां देवान साबार दिणी फावो केल्लीं. पूण तरी पूण तांचे मदें जायतीं जाणां गुणगुणटालीं. हो विस्वासी देव तांच्या सांगाता आसलोलो खरो, पूण हो विस्वासी देवाचो मोग ती चाकोवंक फाटीं रावता. आयज देव तांकां परतून उगडास कोत्ता, बोरवाशाची मनशां जायात, जिवीत नवसरात आनी परतून तुमची पावलां नवे दिशेन मारात. एके तरेन तांकां आमंत्रण करून वायट जिवीत सोडून बरें जिविताक तो उलो कोत्ता. आयज ह्या प्राचीत काळांत आमी आसात. आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमी आमचें जिवीत नवसरलोलें देवाक जाय.
आनी त्या पासत पवित्र सभा आमकां जायत्यो संद्यो फाव करता. कुमसाराचो साक्रामेंत ज्या वरवीं आमचें जिवीत आमी नवसरूंक जाता. तर आमच्या जिवितान कितें गरजेचें वा कितें नवसरणेचें पावल मारूंक जाय तें आमी विचून काडुया. आनी जो मनीस जायते फावटी आयज आमच्या समाजांत आमी पळयतात वायट दिशेंत पेता आसतलो वो वायट दिशेर पावला आसतलो, ताकाय आयज आमी आमचे नदरे मुखार दवरुया. ताचे पासत आमी मागुया. कारण मागण्या वरवीं जायतें जाता. मागण्या वरवीं जायतें आमकां फावो जाता. असल्या मनशांक धरून आयच्या दिसा जे भाशेन लेवीन आपलें जिवीत बदललें आनी जेजूचो पाटलाव ताणें केलो. जेजूक परगोटूंक तो वावुरलो. ताणें शुभ वर्तमान पासून बरोवन दवरलें, ज्या वरवीं क्रिस्ताक तो साक्षीदार जालो. ह्या मिसांत वाडो घेता आसतना हीच करपा आमकां मागुया. आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूं. Duvun kadun, निर्मल काजा, तुका वोकू, देवरानी मनशामोदे, सोनान करूंक शांती करू. आसा जेजू, तुवेंच दिलो, भुरगो तुजो. आसा जेजू, तुवेंच दिलो, भुरगो तुजो. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्यान आपल्या पवित्र सभेच्या आदार सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमचे बापा, हो आमचो फारीकपणाचो आनी वाकाणणेचो योद्न तुका मानून घे. ताचे वरवीं आमकां नितोल निर्मोल कर आनी काल सांतान आमी सदां काल तुजो मोग करूंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी तीं सर्वेस्पराक ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काली आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगल्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमच्या काळजाक करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाकाणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरा वर्त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपले पदवेन पाकोयली. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूच सगल्या पवित्रपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणी कास घेतली तुका नव्यान थंय बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarataco God porgotuja. Sumia Jesu ami on lokata ani ekaci tle pieta title pauti tu voi Yesu ami tuje moron porgota. बाबा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काज तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा हाक्के प्रथमेचेर बेस्तालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगांत पाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरबास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ले सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकबार मरी देवाचे माई सांगाती सांजुजे तिचो पोती बागेवन धर्म दोता सांजुजे वाज आनी सोरकारी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान सर्पोद्बेदार बापा सर्बोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सस्तांक आमेन. आमच्या सोडबंडराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबोस्क आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान अंतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर देश घाल आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्तांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सोगली सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच स्वरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे सोर्शी तिसरात रावता
आमकां साबार चोरयता ताचेर मोगोन हेर कोण आसा सोपून प्रिती करतलो आपलो सागार तांकां दिता वाटो देवीक मोगाचो आपलो सागार तांकां दिता वाटो देवीक मोगाचो कांकलुताची केदी वरती कोर्सालीचो दर्यातो बेची गोतम्या चिकून रावता आपल्याच रोगतान नाडयता बापाक दिता तांकां भोगून कुर्बी नेसान नेटयता आपलेच रोगमास तांकां कावून तांचे लागीं एक जाता आपलेच रोगमास तांकां कावून तांचे लागीं एक जाता सगळीं विरावया प्रार्थुया देवा आमच्या दोयल बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत आमकां अदीक गोठाय मेळ्ळे ह्या जिणेंत गुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता त्यो अमोलीक देणी सासणाचें जिवीत सोडूंक आमकां आदाराचें आसा हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सोर्बेस्पोत तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सोर वेदा दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर कर. Cisat somia soron limun आपली झाडा जेजू पाटल्यान मारली पावला सोडून दिवून आपली झाडा जेजू पाटल्यान मारली पावला मोच्या पाटल्यान पाटल्यानेया मोच्या मोगान रावा मोचे पाटल्यानेया देवाचे राज पाडून फुडें सोरा